नाही तुम्ही हांगासर बांयकडेन येयले आणि उदकूय म्हाका दिसता माथ्यार बागेक घाला माथ्यार घातला दोळ्यार घातला तुमचे नाव कितें अंजिलीन बिरीस बॉम्बेसान आयल्या माय बॉम्बे स्पेशल हेका लागून येयले हिंगा उदक हे करपाक वो फेस्ताक येयलेली हेका जाला न्हू होय तो हिंगा कित्याक येता हिंगा बांयकडेन बांयकड उदक गोविंद साहेब नांग येता न्हू 3 वाजता होय आतां आमी कांय पळोवंक ना पण आमी मानतात होय कितें ते उदक घेतला दोळ्याक लायला दोंपर पांयाकूय लायला होय पांयांकूय लायला हातीकूय लायला तकलेकूय लायला मातशें बरें दिसता थंडाय दिसता तुका मागीर तें आतां उदक लायलें आनी बरें दिसता बरें दिसला हय एकदम बरें दिसता उदक ते गोंयचे साहेबाचे उदक तुका बावडता वय आमकां बावडटा तो बऱ्याक पडटलें म्हणून आतां येताना वाटेर पडली हांव गोंयच्या साहेबान म्हाका उखल्ली हिंगा येतले वयतले एक पाव वयर चोडो ना जालो नातू आहलो म्हाजे बरोबर वो म्हाजो व्हडलो चेडो गोंयच्या साहेबान नाल्यार कितले फाट पडटा हांव पांयांक वो बी पडोन मामा हें जाला म्हाजें दूड जाय ते डॉक्टर हें केलें आतां सगळें सोडलें डॉक्टरचें आनी वो गोंयच्या साहेबाचें तो कोत्तलो सारको कितें करूंक जाय देव बरें कर मागीर तो आमच्या गरीब गांवांत येवन रावला येदो व्हडलो ग्रेस मनीस कित्याक लागून येतात तुम्ही एक बाट कहो आपल्याचो म्हणजे दिश्टी पडोंक जाय म्हणून त्याचे उदक माथ्यार घातलें कोण बरो जाता आनी कोणाक बरें दिसता ते भाशेन लोक बाळटान येता तो तुम्ही हांगासर येयले म्हणटा तुमकां कशें दिसता जेन्ना तुमी म्हाका शांत दिसता म्हाका शांत दिसता आनी खूब फाटल्या वर्सांक म्हाका तो सपनान दिश्टी पडलोलो गोंयचो साहेब आमच्या मुखार धाकटिलो कपेल आहा आनी म्हाका पयशे आसनासले 5 जाणां म्हाजी भुरगीं मागीर शेजारांक ते पयशे मागोन हांव गोंया येताली थिंगासर गोंया येताली आनी मागीर केन्ना हांगासर येतालें वय म्हणटकच आतां म्हाका खोशी जाली हांगासर येवपाक आनी लोकांक उदक व्हरोंक बाटल्यो आसना बाटल्यो आतां हांवें 2 बॅगां भरून हाडल्या आनी तेजे जायते हाडल्या आनी लोकांक मागीर दिता लोक मागीर वचता तें उदक आनी म्हाका म्हणटा देव बरें कर तूं लोकांकूय दिता मागीर व्हरोन शेजाऱ्यांक दिता आनी चड व्हरोंक जायना म्हणजे हाली बाटल्यो हाडून जायत्यो सिस्टरीक दिता हांगा लोक मेवता म्हाका त्या लोकांक दिता तुमकां बाटली जाय जाल्यार घे म्हण म्हाज्यो ना घरच्यो इकत्यो हाडिना फुकट हाडटा तर हे आता इतलो लोक हिंगा हा पळय तो बावडताक लागून येता हिंगा वय वय सगळे बावडता गोंयच्या साहेबाच्या बावडताक लागून आनी चड कित्याक जाला हें जाणाय सिस्टरीक दिश्टी पडला सिस्टरीक दिश्टी पडलो आनी दाल्याक दिश्टी पडला हय ते एका हय आनी बायलेक दिश्टी पडला कोंकणाचो हांव कोंकणचो नांव नको तो म्हणटा कितें गोंयच्या साहेबाचें रोगत टेस्ट करूंक जाय ताका लागून ते जेजू अशें करता तर हे आतां ओदीक लोक बावडता हिंगासर येता तुमी तुमच्या भुरगेपणान हिंगासर येताली आदी येताली चड वर्सां फाटी पयल्या मांव घेवन गेल्ली सायकले मांव घेतलो आनी घोव म्हाजो म्हणून यो पळोवपाक या तो पयले हे ट्युरिस्ट कसो दिसता बायंत तर हिंगा तुमी वर्सा येता हांव वर्सानच नोवेना करता नोवेना करता आनी येता आनी वर्साक नोवेना केल्यार हे मदे आमी येताच पर बांयचें उदक आतां तुमच्या हातीन हांवें पयलें ते बॉटल आहा तर हे बांयतलें उदक हे न्हू हय बांयचें तर हे एका लोक बिलीव करता की तें बरें म्हणून बिलीव करतात लोक म्हणटा उदक वता पिता थोडी उदक कितें न्हावता तो ते तेका म्हणटा कितें मिरेकल कितें जाता म्हणायचे वय म्हणटात हय तर तेका लागून वता लोक आनी हो लोक सगळे येयला पळय तेका लागून हय तेकाच लागून पळोवपाकूच म्हणून येयला लोक तो तुमी केन्ना आयज पयलो आमी आयजूच येयल्या म्हाजो घोव पयलो येवन गेला ओके पळोवन गेला मागीर तो म्हणलें यो तुका व्हरता थिंगा
पळोवपाक अशें म्हणून म्हाजो घोव म्हाका घेवन येयला. ओके तर आता दिसती पडलं तुका आता पुरीस म्हणजे आलता तेन्ना दिसना म्हणजे उदक घालता तेन्ना दिसती पडना ना थंड तोंड सारखें शांत आहा तेन्ना शांत जावपाक जाय उदक हय तेन्ना मातशें खुरीस कहो दिसता. पुरीस कहो दिसता हय. तो तुमका ह्या हेजेर बावडता आहा म्हणजे बावडतान तुम्ही हिंगासर येता हय. बावडताक लागून आणि हे तुमच्या वर्सा हे येता आसता आमी येताच वर्सा वर्सा आणि